Pormeshvor razvortsoloita Tachera sogle bogache Pormeshvor razvortsoloita Tachera sogle bogache Por sodanus var surginco Amco Dev amceri facoita Somestak lage apoita Apnace boti somoita Pormeshvor razvortsoloita Tachera sogle bogache Pormeshvor razvortsoloita Tachera sogle bogache बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या बापाची आणि आमच्या सर्वंडारा जेजूची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, आमी ह्या दिसांनी आमच्या सायबी मायेच्या जिविताचेर आमी नदर मारून दर एक विशयाचेर नियाळ करून आमकां बरेपण आमी जोडूंक आमी आदार घेता. आनी आयचो विशय जो आमच्या दोळ्या मुखार दवरला तो म्हणल्यार मारयेचे देखीन जिवितांत नवेपण आपणावंक तुमी म्हजे गोवाय. आमच्या चालती आनी खासगी जिवितांत कितें नवें भितर सोदता जाल्यार जावं घोडी ती वोस जावं ओ घोडी दुसरें कसलें नवेपण जावं आमी खुशाल जाता. आमच्या तोंडार एक आमुरकोच हांसो आसता कित्याक नवें कितें तरी आमकां मेळ्ळां. पूण हे संवसारी वाटेन आमी पडत जाल्यार जावं वस्तूंचेर आमी नदर मारीत जाल्यार हे वस्तूंचें नवेंपण एक ओ दोन दिसांचें. हें नवेंपण सोंपतूच आमी आदले भाशेन जाता. आमची खुशालकाय विरून वेता. पूण जेजू हाडटा ती खुशालकाय आनी जेजू दिता ती खुशालकाय ती सासणीक जिविताची, सासणाक तोखपाची. आयज हे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता आसतना आमकां मारयेची देख घेवंक आमकां आपयता. मारयेन आपल्याच्या जिवितांत हें नवेंपण आपणायलें आनी हेच नवेपणान ती जियेली आनी दुसऱ्यांकूय ती देख जाली. तेच भाशेन ह्या मिसांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या जिविताचेर आमी एक नदर मारुया. आमच्या जिवितांत घोडी आमकां सेवाधर्मीक वाटेन जावं आमकां पवित्र पुस्तकांतल्यान घोडी दुसऱ्या मनशां वरवीं हें नवेंपण आपणावंक आमकां जाय ते सहयोग आमकां मेळ्ळ्यात. हे नवेपणान जिवंक जाय ते आमकां सवलत्यो फावो जाल्यात. पूण घोडी आमी संवसारी वस्तूंक जे नवेपण दिता तांकां लोबदूंक आमकां अदीक बरें दिसलां. हे वेळार ह्या सगळ्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी तेच बाबा लागीं आमच्या पातकांची आमी खालतीकायेन बोगसणे मागुया. शारांत पातकीन आसलेली बायलेचीं पातकां तुवें बोगशिलीं जेजू. तिचें काळीज मोगान नवें केलें. तिचें जिवीत बदल्लें. आमचीं पातकां बोगोस. आमचें जिवीत बदल. आमचीं काळजां नवीं कर. आपलें पातक ओळखून घेतिल्ल्या दोन वसूलदाराक देवान अदीक पवित्र केलो म्हूण तुवें आमकां सांगलें. आमचें पातक आमी खालतीकायेन ओळखून घेता आनी आमकांय अदीक पवित्र कर म्हूण आमी मागता. बोगसणे मागतल्या एका पातक्याक लागून स्वर्गार संतोश वाडत
म्हूण तुवें खोंडीत सांगलें. तर आमच्या सुर्गीच्या बापाचो आनी आमचोय संतोश वाडच्याक आमकांय बोगसोणें दी. Sobiaka kod kod, Sobiaka kod kod, Krista ka kod kod, Krista ka kod kod, Sobiaka kod kod, Sobiaka kod kod. सोर पुर्वेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या चिपिताक पावोंक. आमेन. प्रार्थुया. हे मेसाचे बेटेंत आमी किरीतपणी मागुया सुर्गीचें सूख मान्युएल सिमियावन डिकोस्टा. तेच परी आयज आमचो पाप साहेब किरीतपणी आमकां आमंत्रण करता मागूंक लेबनन ह्या देशा पासत तांचे पासत आमी मागुया. तशेंच ह्या म्हयन्यांत आमचो पाप साहेब आमकां उगडास करता ही सृश्टी जी देवान आमच्या हातान घातली आसा ताची राखण करूंक आनी जाता ते भाशेन बरो आमी फायदो काडूंक आनी बरे भाशेन घोडे आयज आमी दुरुपयोग केला. तेच भाशेन आमच्या काळजा मनांत जायती मागणी आसात. हे वेळार बापाच्या हातांत आमी ती उबारुया. काकलूच सारा देवा, आमी भोव ओसोक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसाक तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमचे ओसोकतायेंत आमकां बळ दी म्हूण आमी आमच्या खोटेपणांतलीं आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भावां भयणीनो, क्रिस्ताचे मुयणारी आनी देवाचे गुटाचे कारबारी कशे मनशांनी आमकां लेखचे. कारबाऱ्या सोवे हो गूण गरजेचो. जण एकलो कारबारी विस्वाशी जावंक जाय. तुमी वो मनशाचे खंयचेय न्याय सोबेन मोची नीत केली जाल्यार हांव कसलीच पर्वा करिना. मोची नीत हांवूच पर्यां करिना. म्हजें अंतस्कण नितोल आसा, पूण हाका लागून हांव निरपराधी म्हूण समजना. मोची नीत करपी एकलोच सोमी. म्हणटच आदीं फुडें सोमी हे पर्यान कोणाचीच नीत तुमी करूंक न्हय. तेन्ना काळोखांतले गूट तो उजवाडान हाडटा आनी मनशाच्या मनांत लिपोवन आसलेल्यो येवजण्यो उगडाब्यो करतलो आनी तेन्ना देव जण एकल्याक फावो ती सबासकी दितलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आनी एकदां म्हणुया, बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर.
देस बोगूंक आनी शांतीन जिवंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सवें आसूं सगलो तुजो संतोस. तुजें कालीज आशेता तितलें तो तुका दितलो. जबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत घाल. ताचेर विस्वास दवर. गरज तें तो करतलो. तुजें बरेपण उजवाड्या दिसा परी उदेतलें. तुजें प्रमाणीकपण दोनपारच्या वोता वरी पळजोडतलें. जबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कोर, बऱ्या कोण्यांक लाग. सासणांक तोखता तसलें तुका तिकाण मेळटलें. कित्याक बरें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपल्या भोगतांक तो कोदींच सांडचो ना. जबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आकांताच्या वेळा तो तांचो आलाशिरो. सर्वेस्पर तांकां आदार दिता आनी सोडयता. आपणाक शेरोणां येतात म्हूण तो तांकां निवारता. जबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गार Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. म्हणटा सोमी. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमान तुका सोमिया. फारिजेवांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी जेजूक म्हणलें, जुवांवाचे शीस आनी तशेंच फारिजेवांचे भोवून भोवून उपास आनी मागणें करतात, पूण तुजे शीस खावन पिवन आसात. तें कशें? आनी जेजून तांकां म्हणलें, न्हवरो पावण्या बरोबर आसतना तुमच्यान तांकां उपास करूंक लावंक येता. न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचे दीस येतले, मागीर ते दीस येतूच ते उपास करतले. अशी एक वोपार घालून ताणें तांकां सांगलें, कोणूच पोरण्या आंगोस्त्राक कोपो मारूंक नव्या आंगोस्त्राचो कुडको पिंजून काडिना. तशें केल्यार नवें आंगोस्त पिंजलें तें पिंजलें, ते भायर ताचो काडलोलो कुडको पोरण्या आंगोस्त्राक सोरी जावचो ना. आनी कोणूच नवो सोरो पोरण्या बुल्ल्यांनी भरिना. तशें केल्यार नवो सोरो बुल्लीं फोडून उडयतलो आनी ओतोन वेतलो आनी बुल्ल्यांचोय इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरूंक जाय. आनी पोरनो सोरो पिवन आयलोल्या कोणाकूच नवो सोरो रोकडोच बरो लागना. पोरनो सोरो ओदीक बरो अशें तो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकण्णी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी नवेंपण आपणायता, जावं तें चिंतपाचें नवेंपण, नवें चिंतप, नवी न्हेसूण,
वो नवी वस्तू आमी रोखड्योच आपणायता, पूण आमच्या धर्मान जेन्ना आमचे धर्मीक फुडारी नवी वस्त कितें आमकां सांगता जाल्यार ती आमी रोखडीच आपणायता काय? आनी ह्या नवेपणा उदेशी पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता जाय? वो ह्या नवेपणा वरवीं जेजू आमकां कितें सांगता जाय? जेजूचेर जरी तर आमी नदर मारली, जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आयलो, नवेपण घेवन आयलो. जेजूचें नवेपण आमी 3 बाजूंनी पळोवंक जाता. नवेपण चिंतनांतल्यान, नवेपण उलोवपांतल्यान आनी नवेपण वागणुकेंतल्यान. पयले सुवातेर नवेपण चिंतनांतल्यान. आदल्या कोरारांत अशें म्हणटाले, तुज्या इश्टाचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेस. दांताक दांत, दोळ्याक दोळो. पूण जेजू नवें चिंतप आमचे मुखार दवरता. जेजू म्हणटा, तुज्या दुस्मानाचो मोग कर आनी तुका दुमाळ्यो दितल्या पासत माग. दुसरे सुवातेर नवेपण उलोवपांतल्यान. देवान मोइजेसाक 10 मानमेंत दिल्ले आनी ह्या 10 मानमेंतांतले जुदेवांनी 613 कायदे केले. पूण जेजू आमकां परतून त्या 10 मानमेंतां लागीं व्हरता आनी ह्या 10 मानमेंतांतली गिरेस्तकाय आमच्या मुखार दवरता आनी नवे भाशेन ती आमकां सांगता. आनी हे 10 मानमेंतांतलो संक्षेप वो समरी कशी 2 आज्ञा जेजू दिता. सगळ्या काळजान देवाचो मोग कर आनी दुसऱ्या सुवातेर तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. तिसरे सुवातेर नवेपण वागणुकेंतल्यान. जेजूच्या काळार फकत चाकर आपल्या दोनयाचे पांय धुताले, पूण जेजू आपल्या निमाण्या जेवणा वेळार देवाचो पूत जावनूय आपल्या शिसाचे पांय धुता. सेवेंतल्यान मोग करूंक एक नवी वागणूक आमकां शिकयता. जाणें कोणें जेजूचें नवेपण आपणायलें ते जेजूक गोवाय जावंक पावले. आंकवार मारेचेर आमी नदर मारल्यार जेन्ना तिका जुजे लागीं लग्नाचें उतर जाल्लें तेन्ना घोडये तिचीं सपनां तिचे आवडे आसले जायत. पूण जेन्ना बोडवो गाब्रियल तिका देवाची नवी येवजण तिचे मुखार दवरता तेन्ना ती ह्या देवाचे नवे येवजणेक होयकार दिता. आयच्या शुभ वर्तमानार आमी नदर मारी जाल्यार फारिजेवांक आनी धर्मशास्त्र्यांक जेजू कितें सांगता ते सोजमूक आनी मानूक ते तयार नात. जेजू सोवें ताणें आपली काळजां आनी मनां धांपून दवरलीं. जेजू तांकां आनी आमकां आपूण दितोले वा सांगतोले नवेपण आपणावंक आयज आपयता. भाव भयणीनो, न्हय संवसार दाखयतले नवेपण, पूण आमच्या धर्मांत आनी देव दाखयतले नवेपण आमी आपणावंक गरज. आंकवार मारयेन देवान दाखयलें नवेपण आपणायलें आनी देवाची नवी रचना कशी ती जियेली. आमच्या धर्मीक फुडारी सोगोट पोरजेचें बरेंपण पळोवन जायते पावटी आमचे मुखार जेजूचें नवेपण दवरतात. तें आमी आपणावंक गरज. थोड्यो वस्तू तुमच्या दोळ्या मुखार हांव ह्या वेळार दवरूंक सोदतां. आमचो समज आसतालो की देवाचें मंदीर म्हणल्यार ही फिरगोज, फातरांनी बांदलेली फिरगोज. पूण भाग्योत पावलो आमकां म्हणटा, दर एकल्याच्यो कुडी जावन आसात आमचे पवित्र आत्म्याची मंदिरां. आमी दर एकली जावन आसात क्रिस्ताचे जिवे फातर. तर हो नवो समज आमी आपणावया. दुसरे सुवातेर ल्हान क्रिस्ती समुदाय आमच्या वाड्यांनी जाताल्यो आनी हे समुदायाचो ओत म्हणल्यार क्रिस्ती जिवीत पेल्याच्या मोगान जिवप. हे नवी सोजमणी आमी आमच्या जिवितांत जिवंक गोवाय जावंक वावरुया. ह्या वेळार जेन्ना कोविड-19 हे परिस्थितींत आमी आसा तेन्ना आमच्या फिरगोजीच्या फुडाऱ्यांनी संकल्प साधना वो मिडिया उद्देशी
आमकां मीस पावयलें वो दोतून सुरू केली वो दुसऱ्यो कार्यावळी आमचे मुखार वो आमकां ताणें पावयल्यो. हे नवे कार्यावळीक वो नवे मिडिया उद्देशी आमकां पावतल्या सगल्या सोयीगाक आमी आमचें उक्तें मन दवरलां काय. हे नवे मिसाक वो दोतोनीच्या वावराक आमी फुडाकार घेतला काय. अशें करूंक आमी आमकां कृपा मागुया. तिसरे सुवातेर खासगी मागणें धोर्मीक फुडारी आमकां करूंक आपयतात. हे वेळार ह्या दिसांनी आमकां मिसाक वांटो घेवंक मेळना, पूण आमच्याच घरांनी रावन खासगी मागणें आमी करून देवाचे गोवाय आमी जावंक आमकां ह्या मिसाचे भेटेन कृपा आनी बळ मागुया. जेजून हाडलोलें नवेंपण आमच्या जिवितांत आपणावंक आमी नवीं जावंक तितलें सोंपें न्हय. आमकां जण एकल्याक ताच्या आदाराची गरज. हेच वेळार हे थोडेच मागणेन आमी बापाक उबारुया आनी आमकां जण एकल्याक आदार मागुया. आमचो जबाब उद्गारून जातलो. आमच्या पाप सायबान बिस्मानी आनी हेर धार्मीक वडिलांनी जिवितांत नवेंपण आपणावंक आनी आपल्या हाताखाल आसलोले पोरजेक मारयेचे देखीन नवेपणाचे गोवाय जावंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी निती खातीर वावुरतल्यांक आडकोळ जायना जावंक पूण सगळे तरेचो आदार दिवंक आनी नवेंपण आपल्या आनी दुसऱ्याच्या जिवितांत हाडूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. नीत पयले आमच्या कुटुंबांनी दिसून येवन समाजीक नितीचो नीज ओर्त समजून घेवन क्रिस्ताच्या संबंदान वाडून हीच नीत दुसऱ्यांक आमी परगटूंक आनी जिवितांत नवेंपण आपणावंक बापाचें बळ आमकां दर एकल्याक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. मोगाळा बापा, मारयेची देख आमकां जण एकल्याक एक उदाहरण. तिणें आपणायिल्लें नवेंपण आमच्याय जिवितांत आमी आपणावंक आनी ह्या दिसांनी आमी जेन्ना तिच्या जिविताचेर लक्ष मारता आसतना आमचें पोरणें आसा तें पयस करूंक नवेपणाक आमी एक वेंग मारूंक आमकां जण एकल्याक तुजी कृपा फावो कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची पळय वरदाना निश्कोळोकोस नाकारोस दयाळ बाबा mój मोगा ताचे वरवे आमकां पोस. आमची पळय वरदाना निश्कोळोकोस नाकारोस dayal Baba mój moga, tacie borby jabłka pół, powitrat miade bunie, na amci są skarcia, Jezu mówi amcojon, neba kalza gaborciak, powitrat miade bunie, na amci są skarcia, Jezusowej amcojon, neba kalza
माझा काबोळच्या मोचे मोगळ बाबा भयणादू हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सूर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलेंच जाल्या पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे भविसभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझे एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीं आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे असो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापावंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागिवंत हांकवार मायेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजीं वेजमिता. सोर काळी मनशाताय कितली अप्रेमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सुरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो समी तेचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवीं येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काळज. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गूट पुरगोटुया. Jezu melo, Jezu żywot zala, Jezu nowiane tolo. Jezu melo, Jezu żywot zala, Jezu nowiane tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनोजिवनपणाचो
आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेबोन बापा, फिलीप आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणांचो बोरमासो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुझे तिचो पोती, भाग्यवंत दोर्म दुता, भाग्यवंत जुझे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगत्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पुरवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलें प्रार्थन म्हणटा आसतना पोरणे आमी सोडूंक नवेपणाक वेंग मारूंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया. सगलीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. जाणें जेजूक देवाचो पूत म्हूण आपल्याच्या जिवितान ओडकून घेतलें. पोरणे सोडून नवेपणाक ताणें वेंग मारली. तोच जेजू हे वेळार येवंड्याच्या रुपान आमचे मोदें हाजीर आसा. ताका बाबार्थान घेवंक फुडें सरतलीं आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तूं मुझे म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू वोन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. सोर पदवेदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टोतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवालायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाली येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांचे कुटुंबाक फावो तें बोल शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे चडशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतेल्या विद्यानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतलो आनी ताचे वरवीं आमच्या सोरवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयल्ल्या भुरग्याचें मोगाचें जिवीत जावं ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुर्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमच्या फिरगोचेंतल्या दर एका कुटुंबाचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूचें नवेपण आपणावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भुरगीं तोरणी जाणटी सगळो विस्वास दवरून एका ताळ्यान माये ओलो मारतात प्रार्थून तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर.
तुझी ओसली आवोय आमकां राखना जाल्यार सगळ्या कामकां गिरून खुशी जातलो देंवचार तुझ्या गोपांत माये आमकां बाळगून दवर तुझ्या गोपांत माये आमकां बाळगून